ऑल माय यूट्यूब चॅनल सबमिशन त्या चौथेचा मेंबर तो खजिनदार बाकीचे आमची एक डिफिकल्टी आसा मागच्या शहरात आमकां एक मिडिया हावज ना पत्रकारांक आनी किमान 22-25 आमच्या कडेन रिपोर्टर आसा जे कोवीड काळान ऑफिसां बंद जाल्या ते पर्यंत आमकां वचपाचो जागो खंयच मेळना अशें एक मेमोरंडम दिता आमी तुमच्या कडेन आमकां एक ऑफिस थंय मेळचें आनी ताका लागून हे मेमोरंडम ते आमची जी मिडिया असोसिएशन आहा ते फक्त प्रिंटाक लागून आनी प्रिंटाक आनी डिजिटल मिडिया सगळ्यांक लागून एक काम करता सगळ्यांनी एकत्र येवन काम करता थंय पुन्हा आमी भोंवतात खंय खंय म्हणजे रेस्ट घेवपाक एक 5 मिनटांचो जागो आसना ताका लागून तुमी मातशें विचार करता ओके नो प्रॉब्लम कित्याक आमी मॅडम मेळटले म्हणून येयले तरी आसतना तुमचे कडेन चार जे डिजिटल असोसिएशन जर्नलिस्टमाचे जे पत्रकार जे काही येयले आनी तेंच्यांनी तुमकां जे एक मेमोरंडम सबमीट केला की तांकां एक पत्रकारां खातीर एक स्पेशल रूम जो आसचो बार्देसान ह्या संदर्भात कितें तुमी तांकां सांगलेलें आसा सर? माझ्या माहिती प्रमाणे सगळे 2003-2004 तेन्ना तांकां आमी मार्केटान एक स्टॉल दिवपाचो केल्लो आनी आमी रेजोल्यूशन सुद्दां तांकां घेतलें. आफ्टर दॅट कितें जालें तें म्हाका खबर ना, फॉलोअप जावंक ना कितें जावंक ना तांकां घेतलेल्या तेन्ना नारायण सर बी आशिल्लो, राठोड सर, मोहन नायक ते फॉलोअप करताले आनी आफ्टर रेजोल्यूशन घेतल्या नंतर तो कितें फॉलोअप जावंक ना. हांव नको कितें जालें कित्याक हांवूय ना मागीर आफ्टर 2000 ते 2005 पर्यंत आसलो हांव कावन्सिलर. आफ्टर दॅट ना, हांव ना 15 वर्सां ना. सो विचार करया, पूण हे हांव कन्वे करता. आमचे चेअरपर्सन प्रिया मिशाळ आसा पळय ताका हांव कन्वे करता आनी शक्यतो तुमकां पॉझिटिव्ह मेळटलें अशें करया. हां, आयज तुमी म्युनिसिपालिटीन एक मेमोरंडम सबमीट करपाक येयल्ले, कशा बद्दल आनी कितें मेन मुद्दो आशिल्लो आयज मेमोरंडम दिवपाचो? नमस्कार. ऑल गोवा डिजिटल जर्नलिस्ट असोसिएशन ही जी संस्था गेल्या 6 महिन्यापूर्वी आम्ही रजिस्टर केल्या आणि रजिस्टर नंबर आसा 6 गोवा 2025. ह्या हितून आम्ही बरेचसे कार्यक्रम माझे आयोजित केल्या. तितून आम्ही 2-3 कार्यक्रम नंतर केले, त्याचे उद्घाटन केले. माझ्या नंतर म्हापशेच्या पत्रकारांचा आम्ही सत्कार केलो आणि काल पयरच आम्ही पेडण्याच्या रिपोर्टरांचो सत्कार केलो. अशें आमी काम आमचें चालू दवरलां आणि आमचो एक निर्णय आसलो की म्हापशान जे पत्रकार आसात आमी आतां काल सत्काराक लागून आमी सगळ्यांक एप्रोच केले आणि आमकां 22-23 पत्रकार आसात ह्या म्हापशा शहरांतून आख्या बार्देशाक ते वावरतात. तांकां लागून खंय तरी बसपाक जावं, तांकां रेस्ट घेवपाक खंय जागो ना, एक ऑफीस ना. आणि आतां सद्याची जी ऑफिसां आसात ती एखाद्या पत्रकारांकूय ती घेवन भाड्याची घेवन बसपाकूय ते शक्य ना. कित्याक कोवीड काळान जेन्ना कोवीड स्टार्ट जालो आणि ही ज्या हितून जी आमची ऑफिसां आसली विविध वर्तमानपत्रां ती सगळी बंद केली गेली आणि ती बंद केली आता प्रत्येक जण आपल्या घरा बसून आणि आपल्या पोटाची उपजीविका चलयता. आणि ह्या पोटाची उपजीविका चलयता आसतना खंय तरी वतान जावं पावसान खंय भोंवता आसतना एक रेस्ट घेवपाक आनी उबो रावपाक सुद्दां हांगासर पत्रकारांक जागो ना. ताका लागून आमी एक म्युनिसिपालिटी सजेशन केलां की आज आमी एक्चुली आमची नगराध्यक्षा प्रिया मिशाळ हिका मेळपाक येयल्ले. तर आज ती लिव्हेर गेल्ल्या कारणान ह्या आमच्या ताबो आमचे उपाध्यक्ष पालिकेचे उपाध्यक्ष दिवसेट हांचे कडेन आसा. ह्या तेंचो जो ताबो आसा तेंचे कडेन आमी हें मेमोरंडम तांकां दिलां आणि तांकां सांगलें आमची जी परिस्थिती कितें आसा ती कितें प्रकार आसा
कशें कितें आसा आनी कशे त्रास जातात आनी ह्या इतले वचून पालिकेन आमकां एक ऑफीस जाता इतले बेगीन दिवचें आनी आमची पत्रकारांची जी समस्या आहा ती मोकळी करची कित्याक आज म्हापसा शहरान येयले समज जाल्यार एक म्हापसा पालिकाच हे आमचो बसपाचो जावं आमच्या जो सुटावो करूं शकता आनी हांव तांकां निवेदन करता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हें आमचो मेमोरेंडम निवेदन फुडें सादर मिटिंगेक घालचें आनी आमकां बेगींतल्या बेगीन हो जागो बसपाक लागून जावं एक ऑफीस जावं एक दिवचें अशें मागलां आमचें कमलाकर उदतकर त्या गोवा जर्नलिस्ट असोसिएशनचो अध्यक्ष आज आमच्या वांगडा आसा आमच्या संस्थेचो खजिनदार सागर लवंदे आमी आज दोगांयनी भेट दिली आमचे जे काही पदाधिकारी आसात ते कामाक लागून ते दिली आसतात